रोड जो आसा हो सामको नॅरो रोड आसा हांगसरल्यान जो आनी तुमी दुसरें म्हणल्यार ते सायडीन झाडां पळयात ती झाडां ही 1 मिटर रस्तो 1 मिटर ऑक्युपाय करतात ह्यो गाडयो अश्यो उरतात सो खंय तरी हेजेर जे बेजीक जे एका रिक्वायरमेंट जे करपाक जाय पळय तेजेर खंय तरी हे प्रशासन फेल जाल्लें आसा हांगा ही एटलीस्ट झाडां तरी निवळ केल्ली ती आमी पळयता की ते निवळ करता झाडां आनी केली जाल्यार ती झाडां थंयच आसतात ती काडून सायडीन उडयनात ही खंय तरी आमची नेग्लिजन्स आसा पळय तेका लागून हें खंय तरी जाता आतां हो कितले वर्सांचो हो रस्तो हांगा मायनींग जाता ह्या रस्त्यान लोकल लोक वयता भुरगीं वयतात इस्कॉलाक कितलेशे हांगा एक्सिडंट जातात सो हो ह्यो बेजीक फॅसिलिटीज आसा ह्यो पयलीं करपाक जाय सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय हो रोड वायडनींग करपाक जाय आसलेलो हेका आनी कितें तरी ऑप्शन मेळटा जाल्यार तेजेर सोल्युशन काडपाक जाय आसलेलो जावं आमकां जो बायपास जो पास जाल्लो मायनिंगा खातीर तो करपाक जाय आसलेलो आयज हे ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो ज्यो आसात ह्यो ह्या रोडान येयल्ली कारणान हांगसर ज्यो बारीक गाडयांक प्रॉब्लेम जाता आनी हांकां जेन्ना त्यो सायडीन घेता तेन्ना ह्यो हांगा सकयल वडपाची आतां ही न्हंय ही सुदैवान ही गाडी वाचली आसा नाल्यार ही डायरेक्ट हे जुवारी न्हंयक पडपाची सो खंय तरी गव्हर्मेंटान हेजेर बेगींतल्या बेगीन ज्यो गरजेच्यो ज्यो लोकांच्या लायफा कडेन ज्यो रिस्क आसात ह्यो गजाल्यो खंय तरी प्रायोरिटी बेसिसाचेर ह्यो वर्कआवट करून खंय तरी ह्यो मुखार व्हरपाक जाय